जेन्ना पडले न्हू तेन्ना घेतले लायक सो जेन्ना मागीर सांगलें म्हाका तुका कंप्लीट बेड रेस्ट आनी कोण तरी पळोवचें पडटलें मागीर म्हाका सामकें टेंशन जालें आतां कोण पळय. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो हो व्लॉग हांव खूब दीस जाले काडटलें म्हणून म्हाका टायमूच मेळना आनी सगळें म्हाका तें स्टडी करपाचें आशिल्लें कित्याक आतां 3-4 वर्सां जालीं विसरलें हांव कितें कितें अर्दें विसरलें अर्दें याद आशिल्ली. सो खूब पॉयंट्स आसा जे सांगपाचे आशिल्ले म्हाका. आनी प्रेग्नन्सी स्टोरी म्हाजी एक्चुअली म्हाका यूट्यूब तेन्ना स्टार्ट करपाचो आशिल्लो जेन्ना हांव प्रेग्नेंट आशिल्लो न्हू तेन्ना. हांवें चिंतलेलें जेन्ना म्हाका बेड रेस्ट पडलेलो हांव तेन्ना चिंततालें पूण तशें जावना कित्याक ही गजाल जी जाली ती आमी सिक्रेट दवरलेली कोणाक सांगनाशिल्लें आनी खूब कॉल्स येताले म्हाका सोयऱ्यांचे फ्रेंड्सांचे पूण कोणाचे रिसीव करनाशिल्लें हांव कॉल कित्याक आमी कोणाक सांगनाशिल्लें कितें जालां तें आनी कितें म्हटल्यार अर्द्यांक कळयलें भायल्यान कळटालें पूण आमी मुद्दम हाय जावन कोणाक सांगना फक्त आमच्या फॅमिलीक आनी मोजकीत कोण आशिल्ले तांकां खबर आशिल्लें कितें जालां तें. सो हांवें लायक हांव जेन्ना बेड रेस्टार पडलें तेन्नाच्यान हांवें फोटो काडल्या ते इतले फोटो काडून दवरल्या मेमरीज म्हणून आनी ते हांवें चिंतलेलें की केन्ना ना केन्ना हांव शेअर करतलें आतां यूट्यूब जेन्ना स्टार्ट करतलें तेन्ना म्हटलें हांव शेअर करतलें जेन्ना कोणूय जावं बेबी बॉय बेबी गर्ल कोण जाता तेन्ना हांव शेअर करतलें पूण तें मागीर तशेंच उरलें आनी हांवें एक व्हिडिओ सुद्दां केल्लो तो मागीर डिलीट जालो आनी मेमरी फूल जायत येयली आनी परत व्हिडिओ डिलीट करचे पडले आनी खुबशे फोटोज म्हाजे डिलीट जाले. सो आसा ते तुमच्या वांगडा शेअर करतलें हांव फोटो म्हाजे आनी आतां म्हटलें तुमच्या वांगडा शेअर करुया म्हाजी प्रेग्नन्सी स्टोरी आनी खुबशे जाणांक कळपाक जाय कितें म्हटल्यार सर्वायकल स्टिचीस कित्याक घालता आनी आतां खूब जाणांक हांवें आयकलां म्हाजे सुद्दां म्हाका बेड रेस्ट जावन म्हाज्या फाटल्यान खूब जाणांक अशें जालें की अर्द्यांचे मिसकॅरेज जाले अर्द्यांचे सक्सेसफूल जाले सुद्दां. सो कितें कितें प्रिकॉशन घेवपाक जाय आनी कशें कितें जाल्लें तें सगळें हांव तुमच्या वांगडा आयज डिस्कस करतलें. सो स्टार्ट करता फेब्रुवारीच्यान कन्सीव जाल्लें नोव्हेंबर 2020 आनी हे जे आतां जालें न्ही म्हाजे वांगडा तें मागीर 2021 जालें म्हाजे वांगडा 3.5 मंथ जाल्ले म्हाका. सो पयलीं कितें जाता मंथली चेकअप आसता डॉक्टर तुमकां सांगता जेन्ना तुमी वयता फर्स्ट टायम तेन्ना एक 15 दिसान परत ती हें करपाक लायता सोनोग्राफी मागीर परत सोनोग्राफी अल्ट्रासावंड कितें म्हणटा तें आसता मागीर अशेंच म्हाजे 2 कितले जाल्ले 2 काय 3 आनी असोच एक म्हाका डॉक्टरान बरोवन दिल्लो फेब्रुवारीन तो 11 काय 12 अशी कितें तरी आशिल्ली डेट आनी सांगलेलें म्हाजें अशें म्हाका एक संवय कितें आतां कितें काम कोणें सांगलें न्हू त्या टायमारूच जावपाक जाय म्हाजें काम. आतां खंय कोणें आतां 8 फाल्यां यो म्हटलें जाल्यार हांव 8 पावतलें थंय लेट केन्नाच पावचें ना 1 मिनीट सुद्दां लेट जावचो ना. एक तर 7:45 ते 8 भितर पावतलें जाल्यार सारकें ऑन टायम. सो ही जी संवय आसा म्हाजी तिवूय थंय तशीच जाली. जेन्ना डॉक्टरान म्हाका अल्ट्रासावंड करपाक लायल्लो तेन्ना तिणें सांगलेलें अमके भितर डेट दिल्ली एक 11 ते 15 अशी कितें तरी. सो तितले भितर एक अल्ट्रासावंड कर आनी रिपोर्ट घेवन यो दाखोवपाक. सो अल्ट्रासावंड केलो हांवें आनी रिपोर्ट वांगडाच म्हटलें तिका कॉल केलो क्लिनिकान ती कोण रिसेप्शनीस्ट जाता तेणें सांगलें यो म्हणून. मागीर गेलें आनी डॉक्टर बसलेली. सो रिपोर्ट दाखयलो आनी म्हाका बस सांगलें मागीर बसलें हांव आनी ती अशी मातशी बिजी आशिल्ली फोनार. सो पळयता तिणें रिपोर्ट बरो आसा म्हणपा लागली आनी चल तुका आतां TTचें इंजेक्शन आसा म्हणपा लागलें. सो हांव उठलें TTचें इंजेक्शन घेवपाक. ती नर्स आसता ती सायडीन ती येयली आनी वयतनाच ती म्हणपा लागली निश्का मातशें हांगा यो म्हणपा लागली आनी परत मातशें बस म्हणपा लागली. सो हांव बसलें आनी म्हणपाक तुज्या वांगडा कोण येयला हांवें म्हटलें घोव येयला. सो मातशें मिस्टराक आपय तुज्या मातशें उलोवपाचें आसा म्हणपा लागली आनी म्हाका कांयच आयडिया ना आनी हांव सुशेगाद आसा नॉर्मल. आनी हजबंड येयलो मागीर ती सांगपा लागली की तुजो सर्वीक्स जो आसा 2.5 जाला आनी 3.5 मंथ जाल्ले तेन्ना म्हाका आनी सर्वीक्स म्हणपा लागली शॉर्ट जाला. आनी म्हाका आतां हें कांय खबर ना सर्वीक्स शॉर्ट म्हळ्यार कितें म्हणून. म्हटल्यार आतां खूब आतां तुमकां लोकल लँग्वेजीन सांगता पिशवी देंवली म्हणटात. म्हाकाय कांय आयडिया नाशिल्ली पिशवी देंवली म्हळ्यार कशी देंवता ती. सो तशें म्हणटकीर म्हाका सामकें अशें पेरू तले जमीन खिसकना म्हणटा तशें जालें सामकें. मुहावरा म्हाका याद जालो पांया खालची जमीन म्हाज्या सामकी हाल्लेल्या भशेन दिसलें म्हाका तशें म्हणटकीर. आनी सर्वीक्स शॉर्ट जाला आनी तुका म्हणपाक आतां स्टिचीस घालचे पडटले सर्वायकल स्टिचीस
पिशवी ओपन जायत येयल्या आनी ते 100% ना आनी एंग्जायटी भिले हांव सामकें आतां स्टिचीस घालपाचें म्हणटा आनी ती अशी सांगता की 100% ना आतां कितें करतलें घालचें तरी पडटलें आतां 3.5 months जालें आनी सर्वीस शॉर्ट आतां ती म्हणपाक लागली आनी त्या दिसांनी कोरोनाचें चालू आशिल्लें मातशें कमी आशिल्लें पूण आशिल्लें सो तिणें सांगलें की हें कर प्रायवेट सो तुका ऑन द स्पॉट एडमीट जावचें पडटलें म्हणपाक लागली पयलीं कोवीड टेस्ट कर आनी तो रिजल्ट कितें जाता तो सांग आनी मागीर दुसरे दिसा हें कर एडमीट जा आनी मागीर रोखडेच तुका स्टिचीस घालुया म्हण सांगलें सो आमी घरा येयलीं सो आमचे नेबर जे आसा ती डॉक्टर आसा आनी तेंची कोण तरी रिलेटीव आसा ती गायनेक आसा गायनेकोलॉजिस्ट सो तेणी म्हाजो रिपोर्ट थंय दाखयलो आनी अशें आसा म्हूण सांगलें सो तिणी मागीर म्हाका दुसरे दीस आपयलें रिपोर्ट घेवन सगळो आनी मागीर थंय दाखयलें आमी मागीर प्रायवेट जे हांव दाखयतालें थंय बंद केलें आनी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान दाखयलें मागीर आनी थंय मागीर तिणें पयलें रिपोर्ट बीन सगळें आनी सांगलें की स्टिचीस घालचें पडटलें तेका कांय ऑप्शन ना सर्वीस शॉर्ट जाला म्हणून मागीर हांव सामकें टेंशनान म्हाका कितें करपाचें आनी कितें म्हणून कांयच सुचनाशिल्लें कशें जातलें आनी कितें म्हणून आनी एक तर फॅमिली प्रेशर सामको खंय अशें आतां पेरेंट्स बीन आसल्यार एक वेगळी गजाल आसता बाबा कोण तरी आसा पळोवपाक तुमकां सांबाळपाक नाल्यार गेलें सगळें सामान घेतलें आनी गेलें आवयगेर वचून बसलें अशें कांय येत ना म्हाका ऑप्शनूच नाशिल्लो कितें करपाचें म्हाका कांयच चिंतून येनाशिल्लें आनी मागीर सो जेन्ना हांव प्रेग्नेंट आशिल्लें तेन्ना आमी हांगा रावनाशिल्लीं ह्या घरान आमी त्या घरान रावतालीं जे कुळागरान घर आसा थंय हांव आनी म्हाजो मिस्टर दोगांच रावतालीं थंय आनी 3.5 months सुद्दां हांव थंयच आशिल्लें आनी जेन्ना तें मागीर हें कळ्ळें सर्वायकल स्टिचीस घालचे पडटले म्हणून मागीर तेन्ना म्हाका ऑन द स्पॉट सगळें डिसिजन घेवचें पडलें इतलो संवसार हांवें थाटलेलो सगळो म्हाजो उद्ध्वस्त जाल्ल्या भशेन जाल्लो आनी कितें करूं म्हाका कांयच समजनाशिल्लें कपडे कितें कितें सामान सगळें तशेंच उडयल्लें आशिल्लें आनी डॉक्टरान तर सांगलें अकस्मात तुका आतां सर्वायकल स्टिचीस घालचे पडटले मागीर दुसरे दिसा ते आमी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान जे दाखयल्लें थंय गेलीं मिस्टर हांव आनी रिपोर्ट सगळे पळयले मागीर थंय बीन परत कोवीड टेस्ट करपाक लायलो म्हाका कोवीड टेस्ट केलो मागीर एडमीट जालें आनी त्या दिसा हांव एडमीट आशिल्लें मागीर रातचें सामकें म्हाका एंग्जायटी भिवोन कशें जातलें फाल्यां ऑपरेशनूच आशिल्लें तें खरें म्हटल्यार आनी म्हाका कांयच खबर ना कशें करतलें कितें म्हणून सर्वायकल स्टिचीस कशें घालतलें तें सुद्दां खबर नाशिल्लें आनी चिंत्ता वादां सगळें मागीर फॅमिलीक कळ्ळें सो ज्या दिसा मागीर एडमीट जालें त्या दिसा मावशी रावली म्हाज्या वांगडा याद आसा म्हाका आनी रातचें हांव सामकें भियोन कशें जातलें फाल्यां आनी डॉक्टर येवन सांगता चड टेंशन बीन घेवं नाका मागीर टेंशन बीन घेतलें मागीर प्रेशर वाडटा आनी मागीर तें ऑपरेशन तुजें उरतलें करपाचें मागीर थंय कितें रातचें बेगीनूच जेवपाक बीन दिता आनी त्या दिसा म्हाका याद आसा रातचें म्हाका घुंवळ येयली दोळ्या कडेन काळोख येयलो कसो खबर ना मागीर डॉक्टराक आपयलें इंजेक्शन बीन दिलें तेणी मागीर आनी दुसरे दीस सकाळीं फोटो दाखयता तुमकां हांव इतलें पिशें आशिल्लें फोटो काडपाक न्हू दुसरे सकाळीं सगळे ते कपडे बिपडे दिल्ले तेणी बांदपाक दिल्ले टोपी बीन घालून सामको बरो सेल्फी मारलेली ऑपरेशनाक वयचे पयलीं 7 सुमार सगळे रेडी रावपाक सांगलेलें आमकां आनी म्हाज्या वांगडा आशिल्लीं 10 जाणां आशिल्लीं ऑपरेशनाक अर्दी डिलिव्हरी आशिल्ली अर्द्यांची मागीर अर्द्यांक आनी कसलें ऑपरेशन आशिल्लें सो मागीर आमकां ओपीडीन व्हेलें सकयल आनी बसयलें सगळ्यांक लायनीन आनी मागीर एक एकट्याक व्हरतालीं जेंची डिलिव्हरी आशिल्ली ती पयलीं गेल्लीं भितर आनी मागीर म्हाजें नेम कॉल आवट केलें मागीर म्हाजी फायल चेक केली आनी डॉक्टर बरी आशिल्ली डॉक्टर मागीर भितर येलें आनी ऑपरेशन रुमान कितें जालें सांगता तुमकां हांव सो जेन्ना ऑपरेशन करता त्या रुमान ओपीडी दिसता म्हणटा ताका ओपीडीन भितर जेन्ना येलें तेन्ना मागीर म्हाका न्हीद सांगलें अशी बेड आसता मदीं आनी सगळें तें कितें तेंगें चालू आशिल्लें कातर आनी कितें तें पयल्यारूच घुंवळ येवपाची सामकी आनी तेंचें सगळें तें रेडी करतालें सामान कितें यूज जातलें तें आनी बेड आशिल्लें त्या बेडार म्हाका न्हिदयलें पांय म्हाजे दोनी बांदले हात अशें बांदलेले अशें फाटल्यान
अशें कशें तरी बांदलेले, कितें तरी घातलें ना अशें बांदलेले अशें, आनी पांय सकयल बांदलेले. आनी ती कितें तरी डॉक्टर म्हाका सांगताली, उलयताली म्हाजे कडेन कितें तरी, उलयता तुजें नांव कितें, आनी अशें उलयत तिणी म्हाका हातीक हांगा इंजेक्शन मारलें आनी म्हाका सांगपाक तुका दुखता. हांवें म्हणलें ना मातशें दुखता म्हणलें. इतलें म्हणलें ती याद आसा म्हाका. मागीर तेजे फुडें म्हाका कांयच याद ना. ते एनेस्थेसिया दिल्लें म्हाका. सो आफ्टर दॅट हांव सामकें गुंगीन भितर सामकें न्हिदलें. म्हाका कांयच खबर ना केन्ना ऑपरेशन केलें आनी कितें जालें. आनी जेन्ना हांव जाग येयली म्हाका, तेन्ना हांव एक्चुली रडटालें. हांव सामकें न्हिदेनाशिल्लें, सामकें इंजेक्शनाचो असर जो आसा वचनाशिल्लो. आनी पूण म्हाका याद अशी स्वप्नान आशिल्लें हांव कसलें तरी, म्हाकाच खबर ना कसलें स्वप्न तें, पूण पप्पा आनी मम्मी आशिल्ली स्वप्नान. आनी हांव खूब अशें रडटा आनी तें स्वप्नानूच हांव रडटालें, पूण एक्चुअली हांव रडटालें. आनी ती सायडीन म्हाज्या हें आशिल्ली, तिची डिलिव्हरी जाल्ली आनी ती अशी जागी आशिल्ली तशी. आनी ती म्हाका सायडीच्यान पळयता थंय रावन. म्हटल्यार तिका स्ट्रेचरीर घातलेलें, म्हाका स्ट्रेचरी सायडीन काडून दवरलेलें आमकां अशी दोगांकूय तेका तेकोन. आनी ती डॉक्टर जी आसा ती अनिश्का अशी करता आनी हांव रडटा. डॉक्टर ते म्हाका विचारपाक कितें जालें गो, कित्याक रडटा अशें म्हणून. अशें जाग येयली मागीर म्हाका. पळयत जाल्यार हांव हितूंतल्यान भायर सरलां आनी म्हाका सायडीन दवरला काडून. मागीर म्हणलें कांय ना म्हणलें म्हाजी. आनी मागीर गेलें म्हाका मागीर थंयच्यान. आनी इतलो कडकडो न्हू. मागीर ऑपरेशन थिएटरांतल्यान जेन्ना भायर येलें, सामकी थंडी खावपाक लागली म्हाका. आनी मागीर गेलें आनी वॉर्डान शिफ्ट केलें दुसऱ्या. आनी ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें. सर्वायकल स्टिचीस घातल्यो आनी पिशवी जी आसा ती सर्वायकल स्टिचीस म्हणल्यार म्हाकाय सारकें खबर ना. सर्वायकल स्टिचीस म्हणल्यार फक्त ती कितें तरी खंय ती जी भुरग्याची पिशवी आसता तिका ते गांठ मारता दिसता. म्हटल्यार पिशवेक सूत कितें तरी बांदता, तेंचे कितें थ्रेड आसता कसलो तो बांदून दवरता ओपन जावपाक, आनी ओपन जावपाक जायना म्हणून. आनी एक्चुअली ते 3-3.5 म्हयन्याचेरूच घालप खंय. जर चड म्हयने जाल्यार ते घालून कांयच फायदो ना. चडशे जाणांक मिसकॅरेज जाता जर लेट घाली जाल्यार. सो म्हाजे 3.5 म्हयने जाल्ले त्या टायमार म्हाका ते सारके सर्वायकल स्टिचीस घातलेले. आनी मागीर 8 दीस हांव उरलें हॉस्पिटलान. आनी सद्दां एक एकटी फॅमिली येताली. एक दीस मामी, एक दीस मावशी, रातची कोण तरी रावपाक. मागीर मावशेले चेडूय एक दीस रावलें. मागीर म्हाजे फ्रेंड सुद्दां एकटे रावले, अक्षता म्हणून. तेका सुद्दां हांव विसरपाक शकना. तें सुद्दां 2 फावटी रावलें दिसता म्हाका, दिसाचे रावले ते. आनी 2-3 दीस बेडा वयले म्हाका उठोनाका सांगलेलें. जें कितें आसा तें सगळें बेडारूच आशिल्लें म्हगेलें. आनी कुळागरांत तर खबर आसा तुमकां, 150 सुमार स्वप्नान म्हाका डॉक्टरान सांगलेलें थंय जाल्यार वचत नाका, स्वप्नां सोड, तूं काम सुद्दां कांयच करपाचें ना, फक्त न्हिदोन रावपाचें. फक्त टॉयलेट बाथरूम कितें आसा तें आनी जेवपाचें तितलेंच, मागीर परत न्हिदपाचें. आनी हांव सामकें टेन्शनान. हांव हॉस्पिटलान 8 दीस आसा म्हटल्यार हांगा आमची माजरां आशिल्लीं, म्हाजी 2 माजरां आशिल्लीं त्या घरा कडेन. आनी म्हाका तें टेन्शन, ती माजरां खंय वयतलीं, कितें जातलें. आनी हेवटेन हांगा मिस्टर म्हाजो तेवटेचें सामान हांगा शिफ्ट करपाक बिजी आशिल्लो सगळें. बेड हांगा हाडली मागीर म्हाका लागून. मागीर खुबशें सामान आशिल्लें, सगळे कपडे बिपडे थोडे नाशिल्ले. मागीर ते सगळे शिफ्ट केले दिसता, ते म्हाका कांयच खबर ना. हांव तेन्ना हॉस्पिटलान. आनी युजली खंय ते 2-3 दिसांनी डिस्चार्ज दिता, पूण म्हाका कितें तरी कॉम्प्लिकेशन आशिल्लें, ताका लागून म्हाका 7-8 दीस दवरलेलें हॉस्पिटलान. उरलें हांव. मागीर येयलें घरा. आनी मागीर सांगूच नाका, मागीर फक्त घरा कडेन न्हिदोच काडपाच्यो येवन, कांय काम करपाचें ना, कांय ना. फक्त बेडार हांव बेड रेस्ट दिल्लो सामको, कंप्लीट बेड रेस्ट, कांयच करनाका सांगलेलें, फक्त न्हिदोनूच आसतालें हांव. आनी तुमी चिंतपाक शकता, फेब्रुवारी 19 म्हाका स्टेज घातलेले, ते हांव जुनान एक 21-22 पर्यंत हांव न्हिदोन आशिल्लें सारकें. आनी गरमेचे दीस जाले, इतले सोंसूंकूच जायनाशिल्ली, इतले गरमी जाताली त्या दिसांनी, तरी हांव न्हिदोन. आनी हांवें मात्तूय रिस्क घेवना, कांयच काम कांय ना. सगळें घरांतली फॅमिली जी आसा तीच काम करताली. आनी मायन खूब हें केलें, म्हाका सपोर्ट केलो. जें कितें म्हाजे कपडे धुवपाचे, रांदून बिनून सगळें जेवण बिवण टायम टू टायम खावपाचें, जेवपाचें, न्हिदपाचें, इतलें काम आशिल्लें म्हाका. आनी कांय ना, सगळें बरें बरें गरम गरम जेवण मेळटालें, भाजी, फ्रुट्स, दूद, रातचें दूद पितालें.
आनी म्हाका इंजेक्शनाचो इतलो भंय दिसतालो न्हू, जितली इंजेक्शनां हांवें ल्हान आसतनाच्यान व्हडले जायसर घेवना तितली इंजेक्शनां हांवें सर्वायकल स्टिचीस जेन्ना पडले न्हू तेन्ना घेतल्या. लायक प्रोजेस्ट्रॉन इंजेक्शन म्हणून एक आसता तेंगेलें, प्रोजेस्ट्रॉन मारता ती इंजेक्शन दिता तें विकली एक आसतालें म्हाका आनी सामकें खूब दुखतालें. 8-10 सुमार मारली आसतली ती इंजेक्शनां म्हाका. सो म्हाका तेन्ना खूब जाणांनी विचारलें तुका सर्वायकल स्टिचीस घातले मुगो, मागीर तुजें आतां चड करून ऑपरेशन आसतलें. पूण तशें कांय आसना, ऑपरेशन आसना. आतां सर्वायकल स्टिचीस घातल्या म्हणटा ते काडचेय बीन पडटा. सर्वायकल स्टिचीस घालून दवरले आनी वयल्यान ऑपरेशन केलें म्हणून तशें जायना. ते काडटा मागीर आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जाता. जर कितें कॉम्प्लिकेशन आसलें मागीर ते ऑपरेशन जाता आसतलें, पूण चडशी नॉर्मल डिलिव्हरी जाता. आनी हांव जेन्ना बेड रेस्टार आशिल्लें तेन्ना फक्त म्हाजें यूट्यूब पळोवप आशिल्लें. यूट्यूबार लोकांचे हें पळयतालें हांव, म्हणजे प्रेग्नेन्सीन कितें कितें करता, कितें खाता, कितें जेवता. मागीर सर्वायकल स्टिचीस कोणा पडले ते पळयतालें, तेवूय म्हाका आयडिया नाशिल्ली. खूब जाणांक विचारलें. आतां सर्वायकल स्टिचीस जेन्ना घातलेले तेन्ना एनेस्थेसिया दिल्ली आनी जेन्ना काडटलें तेन्ना कशें जातलें म्हाजें तेवूय म्हाका सामकें टेन्शन आशिल्लें. काडटना ते एनेस्थेसिया दितले काय ना, कित्याक तेन्ना भुरग्याची बीन वाड जाल्ली आसतली आनी तेवूय टेन्शन आशिल्लें. पूण तें तुमकां सांगता हांव, सर्वायकल स्टिचीस घालतना एनेस्थेसिया दिता आनी सर्वायकल स्टिचीस जेन्ना काडटा तेन्ना एनेस्थेसिया बीन कांय दिना, फक्त टाक करून 2 सेकंदान ते कट करून उडयता. आनी म्हाका दिसतालें कितें सर्वायकल स्टिचीस जेन्ना काडटले तेन्ना हांव जेन्ना उबें रावतलें रोखडीच म्हाजी डिलिव्हरी जातली म्हणून तशें कांय जावना. जेन्ना मागीर हांव हांगाच दाखयतालें हांव गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान. मागीर तिणी सांगलें हांगा कोरोना पेशंट आशिल्ले, मागीर म्हाका तेणी आनी बेबीची वेटूय मातशी चड आशिल्ली, ताका लागून मागीर म्हाका तेणी दुसरे कडेन व्हरून दिलें GMCन. मागीर थंय गेली आमी 24 का 25 तारखेक जुनाची आनी 4 दीस उरलें हांव थंय तळमळटा. आनी कोरोना पेशंट थंय बीन आशिल्लीं आनी भितर कोणाक घेयनाशिल्लीं, फक्त पेशंट आशिल्ले ते वॉर्डान दवरतालीं आनी जी कोण सोयरी येतालीं तांकां भायर. आनी आफ्टर सर्वायकल स्टिचीस काडून हांव 4 दीस तरी उरलें आसतलें, पूण तशें कांय जावना. नॉर्मल डिलिव्हरी रोखडी तशी जातली अशें कांय ना. ते मागीर थोडे दीस 4-5 दीस कितें उरलें हांव. मागीर 27 जून 2021 अयेंच जालो मागीर. सो प्रेग्नेंट जी कोण आसा तांकां सुद्दां हांव एक हें दितलें की सजेशन, तुमी जे कितें तुमकां अल्ट्रासावंड सोनोग्राफी कितें दिता ते टायम टू टायम करा. तेजे वयल्यानूच तुमचें फुडलें मागीर सारकें कळटा बाबा कितें सगळें नॉर्मल आसा काय ना. आनी भिवप काय ना आनी तसलें कांय वायट चिंतप ना. हांवेंनूय अशें पॉझिटीव चिंतलेलें, हांवें नेगेटीव कांयच चिंतूं नाशिल्लें बाबा म्हाका मिसकॅरेज जातली आनी कितें जातलें. हांव सामकें पॉझिटीव आशिल्लें आनी म्हाका डॉक्टरान सांगलेलें टील 7 मंथ्स तरी तुवें सामकें कंप्लीट बेड रेस्ट घेवपाक जाय. तितलें म्हणल्यार बेबीची मातशी डेवलपमेंट जाता, बेबी डेवलपमेंट जाता. सो हांवें कंप्लीट 8.5 मंथ सुद्दां सामकें कंप्लीट बेड रेस्ट आशिल्लें हांव. म्हाका दिल्ली डेट जुलय 13, पूण हें जालो जून 27. सो तेंची डेट मातशी फाटीं फुडें आसता हरशीं म्हणून. आनी हांवें मात्तूय रिस्क घेवनाशिल्लें. हांव सामकें कंप्लीट बेड रेस्टार आशिल्लें. फक्त जेवपाक उठतालें, सकाळचें ब्रेकफास्ट केलो, परत न्हिदतालें, टॅबलेट कितें घेतली न्हिदलें, परत जेवलें, परत न्हिदलें. मागीर सांजचें न्हांवपाक उठतालें, न्हावलें म्हणटकीर परत न्हिदतालें, न्हांवून येतालें, बसतालें मातशें. आनी जेन्ना मागीर हॉस्पिटलान आशिल्लें तेन्ना मागीर सगळीं माजरां सामान सगळें हांगा शिफ्ट केलें. माजरां सुद्दां हाडलेलीं. 2 माजरां आशिल्लीं आमगेलीं, मागीर ती मेली हांगा, कोणी तरी खाली तांकां फाटल्यान हांगा जनावरांनी. आनी माजरां आनी हांव घरा कडेन दोगांच आसतालें आमी न्हिदोन सुशेगाद खाटीर. तिगाय न्हिदतालीं, 2 माजरां आनी हांव एक. तिगाय पडलेले ते सुद्दां फोटोज, मागीर थोडे फोटो ना इतले फोटो काडलेले हांवें माजरांचे म्हाजे. आनी म्हाका सामकें टेन्शन जालें कशें जातलें म्हाजे फुडें, कोण पळयतलो म्हाका. आनी पूण फायनली देव आसता खंय ना खंय. सो देवाच्या रुपान कोणें तरी पळयलें. सो जेन्ना मागीर सांगलें म्हाका तुका कंप्लीट बेड रेस्ट आनी कोण तरी पळोवचें पडटलें, मागीर म्हाका सामकें टेन्शन जालें आतां कोण पळयतलो. आनी मागीर तेन्ना कामां वयतालीं खंय तरी बेश्टी. आनी तिका म्हाका लागून मागीर तिका काम सोडचें पडलें. ऑन द स्पॉट तिणें काम सोडलें आदले दिसा सांगून. आनी दुसरे दिसाच्यान मागीर ती सगळें म्हाजेंच काम, दुसऱ्या दिसाच्यान मागीर तिका मागीर म्हाजेंच काम करचें पडलें सगळें. आनी फर्स्ट टायम प्रेग्नेन्सी आशिल्ली, म्हाकाय बीन कांय आयडिया नाशिल्ली कसलीच.
आनी मागीर मदीं मदीं तेवूय चेकअपूय आसतालें मंथली बेबीची वेट बीन चेक करपाक. सो तेन्ना मागीर म्हाका परत डॉक्टराक हॉस्पिटलान वयतालें हांव. तेन्ना मागीर म्हाका गाडयेंतली देंवतनाच व्हीलचेर हाडची पडटाली. व्हीलचेरीर बसोन व्हरताली म्हाका. चलत बीन वचनाशिल्लें हांव. पयलीं सांगलेलें सामकें कॉम्प्लिकेटेड आसा म्हणून सांगूंक शकना. तेणी सुद्दां जी प्रायवेटान हांव गेल्लें थंय सुद्दां तेणी सांगलें म्हाका स्टिचीस घालतलो तुका पूण 100% आसपाना. आनी जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान म्हाका स्टिचीस घातले थंय सुद्दां तेणी तेंच सांगलेलें की स्टिचीस घातल्या पूण सामकें 100% ना, ते तुजेर आसा तूं कशें हँडल करता. तुवें सामकें कंप्लीट बेड रेस्ट घेवचो पडटलो. आनी हांव चिंत्ता आतां कशें जातलें म्हाजें, कोण पळयतलो म्हाका, कोणाक तरी हायर करचें पडटलें म्हाका पळोवपाक. कित्याक आवय बापूय आसल्यार एक आवय बापायगेर वचून रावलें सुशेगाद आनी कांय काम ना कांय ना, सुशेगाद सगळें आवय करतली अशें आसपाक शकता. पूण जेन्ना पेरंट्सूच ना आनी म्हाका कोणाचेर म्हाका बेश्टें वजें घालपाचें नाशिल्लें. ओगीच दुसऱ्यांगे अशें फॅमिली एक वाटेन आसता, रिलेटिव्स सुद्दां. तूं रिलेटिव्सांगेर कितले दीस म्हणून वचोन रावतलें, सदां वचोन काय तूं रावपाक शकना. तेंची बीन कामां आसता, तेंची फॅमिली आसता. सो खूब म्हाका डिप्रेशनान गेल्लें हांव तेन्ना सामकें. फायनली देव कशी पावली म्हाका म्हाजी माय. आनी मायन सगळें खूब केलें म्हाजें. खूब सगळें खावपाचें जेवपाचें पोतान न्हावपाचें सगळें काम ती करताली. कांयच एक कितें कुस्कुराचें काम म्हाका पडनाशिल्लें. फक्त हांव न्हिदोन रावतालें. फक्त म्हाजें जितलें काम आशिल्लें तितलें न्हावलें जेवलें न्हिदलें. व्लॉग हांव खूब दीस जालें काडटलें म्हणून. आनी फायनली हांवें हो व्लॉग काडलो आनी खूब जाणांक हेजो फायदो जातलो असो दिसता म्हाका. आनी तुमकां जर कितें क्वेश्चन विचारपाचें आसा जाल्यार तुमी विचारपाक शकता. हांव कमेंटान रिप्लाय दिता तुमकां. जर तुमकां कितें डावट आसा, जर कोणाक सर्वायकल स्टिचीस पडल्या जाल्यार कोण न्यू प्रेग्नेंट बीन कोण आसा जाल्यार ट्रिटमेंट सुद्दां तें सुद्दां कितें विचारलें हांव तुमकां सांगता अबावट ट्रिटमेंट्स एंड ऑल. जर पयलीं कन्सीव करचे पयलीं कितें ट्रिटमेंट्स बीन तें सुद्दां. तो एक्चुअली हांव तो व्लॉग काडपाक जाय आशिल्लें पूण तो हांवें स्कीप केलो आनी हो म्हटलें पयलीं काडुया सर्वायकल स्टिचीसाचो. सो आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनलाचेर जर नवी आसल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात.